महालक्ष्मी खबर आसा आनी बोडगेश्वरा खबर आसा बस न्ही कारण फुडें उलयात न्ही कांय उलयना हेजेर कांयच उलोवप ना कितें अशें पिशावला म्हणून सगळें आनी कांय ना आनी हें लोक हें आनी कोण करूं ना हें काँग्रेसीवाल्यांनीच केलां हें बरो काँग्रेसीवाल्यांनीच केलां म्हूण तांकां दामबाब महालक्ष्मी आनी बोडगेश्वर अशें हें आसा तें कळ्ळें तुका तें पळयत मडगांव फोंड्या आनी म्हापशां हय फोंडा तालुका फोंडा तालुका हय दामबाब मडगांव आनी बोडगेश्वर म्हापशां तें व्हरचें तें काँग्रेसीन कित्याक केलां अशें काँग्रेसीन जालें म्हणलो हें हेंच कोण केलां तें हें पळय कोणें केलां पळय ते भागाचे म्हाका दुबो आसा तें देव पळयतलें पण कितें इंटेन्शन कितें आं इंटेन्शन कितें करपाक म्हणटा इंटेन्शन कांय खबर ना दिसभरांतले घडणुकांची साखळ सांगून पी एस फार्मासी कॉलेजींत आपणाली एक बसका आशिल्ली आनी उपरांत आपूण पुराय वेळ घराच आशिल्लो अशें नायक हांणी सांगलें हे वावड्या विशीं तुमी चवकशी करतले काय कितें अशें विचारलें तेन्ना चवकशी करपा सारकी ही गजाल न्हय अशें तांणी म्हळें फार्मासी आमची कॉलेजी पसून मिटींग आशिल्ली आमची एका समस्या थंयच्यान मागीर देड अवघ्या पावलां मिटींगेक आमची मिटींग आशिल्ली बाबोले बांगल्यार ते मिटींग आमी हें केलें कितें केलें मिटींगे सरले आमी कितें हें आतां पॉलिटिकल हें उलयलें सगळें जालें थंयच्यान मागीर येयलो घरा येयलो घर येवन मागीर तातो म्हणटा तो पडलो गायेचे मदीं आनी तातो पडलो चर्ची आनी थंयच्यान हांव घरा आसा आनी काय तुम्हाला पूण हें केलें पळय तें खंयची हेणें केलें एक कसली ही पूण तेणी बी सारकें इन्क्वायरी म्हाका फोन करा मरे म्हाका फोन चालू आशिल्लो तुमकां कोण हें दिलां न्हू तेन्ना मायडी उलयलें न्हू डायरेक्ट म्हणजे म्हाकाच कितें टार्गेट करता ताका रिझन आसा लिडरशिपीची रिझन आसा लिडरशीप भिता हे वेंचणुकेंत भाजपान चारांतल्यो तीन बसका जिखल्या उपरांत काँग्रेसीक सरकार घडोवपाची संद आसा काय कितें अशें विचारलें तेन्ना काँग्रेस सरकार घडोवपाची शक्यताय सदांच आसा जर सरकारांतले घटक खोशी नासत जाल्यार ते सोंपेपणी काँग्रेसीक भितर सुरू येतात आनी तांकां येवकार आसतलो अशें रवी नायक हांणी म्हळें कशें म्हणजे आतां म्हाका सांग खूब जाण आसा न्हू इंडिपेंडंट आसा पार्टीचे आसा आनी कितें आसा तेंकां तें नाका जाता तें तेंगेले तुज्या सोडटले पूण वयर सरकार भाजपाचे आसता तशें डॅरिंग करीत हांगा आयकय तो डॅरिंगाचो प्रश्न ते स्वतंत्र तेंगेले पार्टी येयल्या स्वतंत्र येयल्या स्वतंत्र येयल्या तें बंदन जावं ना न्हू आतां तेंची पार्टी तेणी जर सोडटा जाल्यार प्रोब्लेम तें जावं शकता सो अशें आसा अपक्षांनी बाकीचे पक्ष तुमकां काँग्रेसीक येवपाक तयार आसतले अपक्ष आतां हांव कांय सांगलें ना जातले काय ना जातले पूण जावपाक शक्यता आसा अशें जाता न्हू तें कळ्ळें सो चेंजीस जावपाक शकता कितें बदल जावपाक शकता डिपेंडा पूण हें आसा पळय आमचे तयार आसा आमी आतां कितले जाले 15 आमी 15 आसा एक बराबर आनी वयली कितें जाय तें कोण तरी येता प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें